केलें आसा आज हांगा काशीनाथ हांच्या घरा करमळे वास्तवीक तुमी पळयतात की सुंदर अशें गणपतीचो देखाव हांगा तांच्यांनी केल्लो आसा आनी तो म्हणजे इको फ्रेंडली असो देखाव केल्लो आसा. फाटल्यान मल्ल आसा ते पळयतात की स्वता तांच्यांनीच केल्ले आसा. तो कोणी केलें आमी तांचे कडेन डायरेक्ट मागीर भासाभास करुया. मल्ल आसा सायडीक आनी वेगवेगळ्या पद्दतीन तांच्यांनी वेळकाम केल्लें आसा. शिवाय तांच्यांनी कोणे वापरल्या अशें विविध प्रकार विविध साहित्य वापरून तांच्यांनी हे इको फ्रेंडली असो डेकोरेशन केल्लें आसा. तर आमी तांचे कडेन डायरेक्ट भासाभास करून पळोवया तांच्यांनी तांकां कितले दीस लागले आनी कितें साहित्य वापरलां. नांव? माझे नाव गौरव कुंभळकर. माझे नाव विनीता कुंभळकर. आता तुम्ही हे जे पळय काम केलां हे काम करता आसतना तुमी नोकऱ्यो करता आसतली कदाचित कोणी शिकताय आसतले. सो नोकरी आनी एज्युकेशन सांबाळून तुमी हें केलां न्ही. कशें कितें म्हणजे कसो कितें टायम कसो कितें मेळ्ळो तुमकां? हांव सकाळीं कॉलेजीक वयतालो आनी मागीर सांजचे आमी हें काम करताले एक 2 ते 10 पर्यंत 10-11 म्हणजे रातचे थोडे रातपाळी करून आमी हें सगळें केलें. रातपाळी मारचे पडटा. आज तुम्ही हांगा इको फ्रेंडली अशें गणपतीचें डेकोरेशन केल्लें आसा आनी वास्तवीक पळोवंक वचत जाल्यार सुंदर अशें डेकोरेशन केलां तुमी. माडाचो बरो उपयोग केला त्या शिवाय कोण्याचोय बरो उपयोग केला. सो हें साहित्य तुमी कशें कितें हाडलें? हें साहित्य आमचो दोंगर आहा न्ही ते दोंगरार आमी गेले ते थोडे कोणे पडलेले मेळ्ळे आमकां ते आमी कोणे हाडले आनी ते सारके वेवस्थीत आमी कट करून घेतले आनी एक एक भाग केलो आमी. पयलीं आमी भायलो स्ट्रक्चर केलो ते कोण्यांनी आनी मागीर आमी चुट्टां आसली आमची ती चुट्टां विणली तेंची मल्लां केली आनी ते आमी वयल्यान हे लायली सारकी. ही आतां मल्लां करपाक तुका कितले दीस लागले? मल्लां करपाक आमकां 2-3 दीस लागले. मल्लां म्हाज्या काकीन आनी मम्मीन विणला आनी मातशी हांवें सुद्दां तेंकां मदत केला. एकंदरीत सगळ्यांनी तुमकां हेल्प केला. सो तुवें कसो कितें तांकां सहकार्य केलें ताजे ह्या इको फ्रेंडली हाका? विचार सगळो तेजो फक्त कितें आमी सगळ्यांनी हातभार लायलो ताका बसोवन दिवपाक बांदून दिवपाक मागीर सजावट करपाक. त्या खातीर आमी सगळ्यांनी मेळून तेजो हात दिलो. मेन तेजे क्रेडीट म्हणटा ते वयता ताका मम्मीक आनी काकीक जेंच्यांनी पण हें साहित्य कोणी जमयलें सगळें जमावचो साहित्याची? जमावतो हो आनी म्हाजो आनीक भाव आसा रितेश कुंभळकर. सो ते दोगूय गेले तेंच्यांनी सगळें साहित्य जमयलें आनी मागीर ते एकठांय केलें आनी आमी मागीर सगळ्यांनी मेळून ते एक कितले दीस लागले तुमकां? एक 2 आठवडे. 2 म्हणजे 15-16 दीस लागले हें करता सगळें. सो आनी तुका जाणटे तुमच्या घरांतले कोण आसा ताजे तुजे म्हण पापा म्हणनाका जावं आई म्हणनाका जावं आनी कोणी चुलत्यो म्हणनाका तांचो कितें सहकार्य मेळ्ळें? सगळ्यांनी हातभार लायलो आमकां.